सो नमस्कार. आयज आमी आसा सावड्ड्या पंचायत एरियेक वॉर्ड नंबर 1 भितर आसा आनी आतां जे तुमी झाड पळयलें आसा हें झाड निर्गेलेचें झाड आसा आनी हें बरेच दीस जाले हांगसर सुकोन आसा आनी ह्या झाडाचें कंडिशन जें आसा हें केन्ना ना सावड्डे सान लास्ट काले मेरेन गेल्लो आसा आनी वॉर्ड नंबर 1 भितर हो जो एरिया आसा जें झाड सुकलेलें आसा हें वॉर्ड नंबर 1 भितर आसा. सो पंचायतीन पयलीं म्हणजे लागता जे वॉर्ड नंबर 1चो पंच पयलीं लागता, तेजे उपरांत पंचायत, मागीर सरपंच हेंच्यांनी पयलीं ह्या झाडाचेर लक्ष घालपाक जाय. हें झाड भरपूर व्हडलें आसा, हें तुमी पळोवपाक शकता फाटल्यान. आनी हें निर्गेलीचें झाड आसा. एक परस 2 झाडां सुकलेलीं आसा. हें केन्ना रस्त्यार पडटलें मोडोन हें सांगपाक शकना, कित्याक तेजे जे साली आसा ह्यो सुटलेल्यो आसात. आनी फाटीं तुमी जाणात आसतले सांग्यार एक असोच इन्सिडंट जाल्लो. एक बायल मनशेक आपलो जीव जो आसा हो उडोवचो पडलो, कारण अशीं झाडां जेन्ना सुकोन जी रस्त्या कुशीन आसता तेन्ना हें झाड केन्ना पडटलें हेजी गॅरंटी ना. सो मागता स्थानीक जो वॉर्ड नंबर 1चो पंच आसा हेणें हेजेर बेगिना बेगीन कितें तरी कारवाई करची ह्या झाडाचेर आनी हें झाड बेगिना बेगीन मारपाक लावचें. एकच झाड ना, 2 झाडां एकच जाग्यार आसा. तशेंच तेज्या ऑपोजीट सायडीन हांगा एक बारीक झाड सुकलेलें आसा. तशेंच मुखार वयतना हें झाड क्रॉस करून जेन्ना आंबे उदकार वचपाक वयता थंय 2 निर्गेलीचीं झाडां सुकलेलीं आसा. सो हीं झाडां मोठीं झाडां आसा एकदम. ही केन्ना मोडटली हेंवूय सांगपाक शकना. सो बेगिना बेगीन लक्ष घालून हें झाडां मारपाक लावचें, कारण हें कोणाचेर पडचें न्हू म्हणून. सो आमच्या वांगडा विजय वेरेकर आसा. विजय बाब, हें जें झाड सुकलें पळय हेजेर तुका कितें दिसता, हें मारपाक जाय काय नाका? मारपाक जाय. तें बरें डेंजरस आसा. केन्नाय रस्त्यार पडोन कोणाचेरूय हे अपघात जावंक शकता तेका लागून तें एक आनी हें पळय हें एक फुडें आसा तें मातशें मारपाक जाय. कोणी हेजेर विचार करून तें आसतलें. सांग्यार असोच एक इन्सिडंट जाल्लो आनी एक झाड मोडोन गाडयेर पडोन एक बायल मनशाचो जीव गेल्लो. हें खंय तरी हांगा घडपाक नाका. हेजे पर्यंत तूं पंचायत जावं कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा तेंकां सांगपाक सोदता. तेंच्यांनी ते जाता तितले बेगीन हेजेर विचार करून घेवन पळोवन हें डेंजरस आसा तें कोणाचेर पडचे पयलीं, कोणाकूय एक्सिडेंट जावचे पयलीं तें मारलेलें बरें. कित्याक जातकूर मागीर कोणी म्हणटा हें करूं जाय तें करूं जाय म्हणून जावचें, तेका लागून जावचे पयलीं केल्लें बरें. सामकें रस्त्या सायडी आसा ती आनी डेंजरस आसा आनी हें पळय केन्नाय पडोवंक शकता. एक सायडी मातशें बँड जाल्लें आसा तेका वायटूय लागलें. ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान नाजाल्यार आनी कोणी येवन पळोवन तें पयलीं मारलेलें बरें. ओके, थँक्यू विजय बाब. थँक्यू. सो तुमी पळयतात हें स्थानीक लोकांचे सुद्दां मागणी आसा की हीं झाडां बेगिना बेगीन मारची म्हणून. सो हे भयंकर मोठी झाडां आसात. पंच मेंबर, सरपंच, तशेंच पंचायत आनी कन्सर्न ऑथॉरिटी जे लागता तेंच्यांनी हेजेर बेगिना बेगीन काळजी घेवची, कारण पडले जाल्यार डायरेक्ट रस्त्यार कोणाच्या तरी तकलेर पडटलें. हांगा एक बरें मोठी दुर्घटनाय जावपाक शकता. सो तुमी पळयतात आवाज तुमचो आमचो आनंदेश सावंत देसाय, सावर्डे.